वळिलो सेवाधर्मी परस सोपत येता। आयज साद्या काळाच्या 33व्या आयताराक आमी भितर सरल्या। बरोसो आमकां फटयला। ह्याच बरोशान बरोवन आयज देवाक आर्गां आनी दिवपास दिवंक ह्या सुवातेक हाजीर जाल्यात। हो दीस आमकां पवित्र कुटुंबाचे संस्थेक खेरीत म्हत्वाचो, कारण आयज आमी आमच्या स्थापनार पाद्र फाउस्तिनाचो जल्माचो दिसाचो उगडास करता। तेच बरोबर बोर्डर्स डे आनी संपर्क साधनाचो दीस समोरता। पाद्र फाउस्तिनो व्हरतलो आमकां एक भरवसाचो दिवो। अनाथ आनी गरीब भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार, आसरो आनी क्रिस्ती तत्वां दिवंक ताणें बोडिगां सुरू केली। चेडूं भुरगें सुरक्षीत आसचें होच ताचो आवडो आसलो। आमची संस्था संपर्क साधना उद्देशी समाधान नम्रतायेन बरवसो जागयता आनी ह्या वरवीं आमचे संस्थेचो बरो भाव दुसऱ्याक कोडीत करता। आमचो स्थापनार सदांच देवाचेर भरवसो धरून जियेलो आनी जिवितांत येतल्या सगळ्या आव्हानांक ताणें व्हडान फुडो केलो। अनाथ दुबळ्या भुरग्याचो ताणें मोग केलो। समाजांत बसतल्या वायटाचेर ताणें निशेध मारलो। तर आमी आयज हे तिनूय घडण्याचो उगडास करतना आमच्या स्थापनारा भाशेन गरीब दुबळ्याचो मोग करूंक आनी संपर्क साधनाचो बरो उपयोग करूंक आमकां बापाची जाणवाय आनी बळ मागुया। आयज आमचे फिरकोची सगळ्या भुरग्यांचो दीस मनयता। भुरगीं जावन आसात देवाची देणी। ह्या भुरग्यांक आमी मोगान वेगोवंक, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक, देवा पेल्याच्या मोगान तांकां वाडोवंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया। तशेंच आयज फादर आपल्या पाद्रीपणाची 20 वर्सां समोरता। ह्या ताच्या देण्या खातीर बापाक दिवपासुया। आपले सेवे चाकरी वरवीं जायत्यांक तो देवाचो वेग ओडून हाडटा। अदीक करून आपल्या चॅनला वरवीं देवाचें उतर सगळ्या संवसाराक परगट करता। देवान ताचेर आनी ताच्या वावराचेर शुभ आशिर्वाद घालूंक आनी ताका कुडीआत्म्याची बरी भलायकी मागुया। ही सगळी चिंतनां मनांत धरून ह्या पवित्र मिसा भेटेक वांटो घेवया। आमी आमची प्रार्थना उलगडून घेवया। हांव Sotto di da devam ci gabrun koro
सर्वेस्वर आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्याचो रचणार आणि दोन्ही तुझ्या असल्या दोन्हीची सेवा करची म्हण आमचे पूर्व आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तीन आमकां सदा संतोष मेळोसो कर. हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. प्रवादाच्या पुस्तकामध्ये वाचले जता ते बरे एक दीस लागीं पावता आनी सगळी कर्मशील मनशां आनी खोटी करतात ती सगळ्या तोंडा सारकी जातली. ताची मूळ आनी तर दनमनास लागीं पावला तो दीस तांकां उपाडटलो. दरबाराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भक्ती करतल्यार प्रमाणीपणाचो सूर्य परजतलो आनी ताची किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतर Zabuwa Kavitikiya V1. भाग्यवान पावलो तेसलोनिकाराक बरयल्ले दुसरे चिठीविले वाचप. भावा भयणींनो, आमची रीत तुमी कशी दिवंक जाय ती तुमी तर जाणत. तुमचे मदें आमी आसल्या तेन्ना आमी बेकार नासल्यार न्हय म्हूण कोणाचे फुडेंच फुके जिवंक ना, पूण तुका तुमचे आनी जोड जायना जावंक कश्ट करून आनी हालपीत जावंक आमी दीस रात वावूर केला. आमकां सद्या नासली म्हूण न्हय, पूण तुमी आमचे देख घेवचे खातीर आमकां तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें चिंतल्या. देखून आमी तुमचे मदें आसल्यार तेन्ना आमी तुका दिला तो ह्यो नियम करूंक वावूर करची कशी ना, तर ताणें जिवचे न्हय. तुमचे मदें थोडी जाणां बेकार भोंवतात आनी सगळ्यांत घुस्मळटात,
म्हूण आमी आसल्या तसल्यांक आपले हातांनी गोपची वावूर करून पोट भरतात म्हूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी हुकूम घालताव आनी ताचे लागीं प्रार्थून मागताव. देवाचे उतर हे उद्गाराक सगळी उबी रावया. कित्याक तुमची चडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोकाप्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देव मंदिराची घसळ करून ते काय बरे फातरांनी आनी भक्तिदानांनी नेतोळ्ळी अशें मंत्र्यांक जेसू सांगले. तुमी जे उदयतलो ताणें ताचे लागीं विचारली, गुरुजी एक ना कोडतले आनी ह्या कोणाक लागच्या सुमाराक असली कुन्ना जातोळी. ताणें म्हणलें, तुमकां कोणे फाटोयना जावं चोत्रायन रावो तर जायते जाण म्हजे नांवान येवन आपणूच तो काल लागीं पावलो अशें म्हणटले तुमी ताचे बाटल्यान वचूं नाकात. तुमी जसो आनी बंदाची खबर आयकतात तेन्ना आकांतो नाकात ये पयले कोटकूच जाय बरे पूण शेवून रोखतच येवचे ना. मागीर ताणें तांकां सांगले, राष्ट्रे आनी राजेचेर राज उबरासतले. हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातोळ्ळी. ओशेचे पिदोची इतोळ्ळी आनी भूक पडटली. 15 तलार बेरुकोळ कोडोळ्यो आनी व्हडल्यो कुन्ना दिश्टी पडल्यो. पूण हे सगळे जावचे आदी म्हजे नांवा खातीर तुमचे आंगार हात घालतोळी. तुमकां देवस्थानाचे आदी करून बंदोखणीत घालून रासा आनी रासपालांचे फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां तुमालो दितलो. स्वताची गोवाय दिवंक तुमकां सोयेक जातलो. म्हूण तोच कसलो प्रतिफळ वचून तो आदींच फुडें तुमी चिंतोचे न्हय म्हूण गोताक म्हूण दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जानवाय दितलो की ती आळोवंक आनी तिचेर परतून उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन दितोळी की आदी आडूंक आनी तिचो परतून उलोवंक तुमचे सगळ्या दुस्मनाची कोडचे ना. तुमचे आवय बापूय भाव भयणी सोयरी दायरी इश्टी मित्रेन तुमकां दवरूंक दितोळी आनी तुमची भितरल्या कांय जाणां जिवेशी मारतोळी आनी म्हजे नांवा पासून सगळी तुमचो देव करतोळी. पूण तुमच्या मातेच्या एका केन्साचो लेगून नाश जावचे ना. तुमच्या धैर्या उद्देशी तुमी तुमचे जिवीत सांबाळयात. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
देवीच्या भावा भगिनीनो, आम्ही साध्या काळाच्या 33व्या आयतारान भितर सरता. म्हळ्यार सेवा धर्मीक वर्साच्या आम्ही शेवटाक पावल्या. फुडल्या आयतारा आम्ही जेजू स्वर्ग आनी संवसाराचो राय ही परब आम्ही सांबाळटा आनी आमचे सेवा धर्मीक वर्स सरून आम्ही खंयच्या काळांत भितर सरता. कोंकणीन कसलो युके क्रिस्त येण्याच्या काळात नातालाची तयारी, जेजूच्या जन्माची, क्रिस्त येण्याचो काळ. बघा भाव भगिनीनो, आमचे जिवीत एक रिंगण कशें, एक सर्कल कशें ना. आमी म्हणटा जानेवारी येता, डिसेंबर येता, म्हळ्यार आमचे जिवीत ते सरळच ना. परतून आमी सुरवात करता, शेवट जाता, सुरवात करता, शेवट जाता. आनी म्हणून आमकां जिवीत कशे तरेचे दिसता. सदांचे भाशेन सुशेगाद न्हू आसा तशेंच ना. आमचो सेवा धर्मीक हे वर्स आयची वाचपाक आमकां कितें सांगता, तयारीत रावा, जागृत रावा, घट रावा. कित्या पासून? कित्या पासून? क्रिस्ताच्या येण्यापासून. जेजू आमचो राय येतलो आनी कितें करूंक येतलो? आमचो न्याय निवारो करूंक येतलो, आमकां सर्गीच्या राज्यांत भितर घेवंक येतलो. आनी देखून बघा भाव भगिनीनो, आमी जण एकल्यान तयारीत जागृत रावंक जाय. पूण ही तयारी करतना जे कितें आयज आमकां भिरांकुळेची उतरां आमच्या कानार पडल्यात ना, भुंयकांप, हे कितें वेगवेगळ्यो वस्तू, त्या सगळ्या मध्ये आमकां भरोशाची मनशां, आमकां भरोशाची मनशां जावंक आपयता. जेजू आमचो सोडवणदार, जिव्या देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो, तो फकत आमकां सोडवण दिवंक आयलो. ह्या सगळ्या वायटांतल्यान, विघ्नांतल्यान, पातकांतल्यान निवारून आनी आमकां बापाशी पावंक आयलो. आनी म्हणून ही उतरां जरी तरी आमकां एक आव्हान, एक भिरांकुळेची उतरां आमच्या कानार पडटा, पूण त्याच बरोबर जेजू आमचो सोमीक आमकां भरवसो दिता ना. आमकां जागृत रावंक आपयता, तयारीत रावंक आपयता आनी आमकां न्हू ती आमकां आमच्या काळजामनांत ती उमेद जागयता. आनी म्हणून म्हाका भाव आयज आमी आमच्या पॅरिशांत, आमच्या इग्रजेंत आमी 3 तरेच्यो संरंभणी करतात ना. आयज फादर फाउस्टिनो डिसोजा होली फॅमिली सिस्टरांचो संस्था एक याज्ञीक कसो ताका देवाचें आपोवण मेळ्ळें. आनी त्या याज्ञीकपणान आपले याज्ञीकी जिवीत जियेतना ताका दुसरें एक आपोवणें म्हळ्यार ह्या सर्गीच्या राज्याचो वावर इतलो सुफळ आसा, इतलो जायतो आसा आनी त्या वावराक आनीक वावरावी जाय. देखून देवाचे आपोवणें ताका एक संस्था सुरू करूंक आनी ताणें ती संस्था न्हू माद्रींची संस्था, सिस्टरांची संस्था सुरू केली की लोकां पर्यंत पावप, ह्या स्वर्गीच्या राज्याची खबर दिवप, ह्या स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरून लोकांक तयार करूंक एक वेगळे आपोवणें ताका. आनी त्या आपोवण्याक तो जागृत रावलो, तयारीत रावलो आनी आपली तयारी केली आनी आपूण तयार रावन ताणें दुसऱ्यांक तयार केले, दुसऱ्यांक देवाचे उतर उक्ते केले, येवजण उक्ती केली आनी तांकांय तयार करून तांकां राज सोडून दिवप आनी तांचे वरवीं हेरां हजारांनी लाखांनी लोकांक ते देवाचे राज उक्ते जावन ताणें ह्या माद्रीक तयार केले. दुसरे वाटेन जेन्ना आयज आमी फादर आल्बर्टाच्या याज्ञीकपणाचो दीस संभ्रमता 20 वर्सां, तोच वावर एक वेगळे तरेन तोही फुडें व्हरता देवाचे आपोवणें. आनी म्हणून तो वावर करतना तोच उद्देश त्याच देवा पासून वावरता, त्याच उद्देशान पूण वेगळे तरेन आमकां सगळ्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरप. आनी आयज जेन्ना आमी भुरग्यांचो दीस संभ्रमता, आमकां हीच जाणीव करून दिता देव, आमकां जण एकल्याक हें आपोवणें जावन आसा. हे आपोवणें न्हू संवसारीक दृश्टिकोनाच्यो अजिविताची पावलां मारूंक, पूण देवाच्या येवजणे प्रमाणे आमकां जे आपोवणें आसा सगळ्यांक
तुमकां कशें आवय बापूय कशी वडील कशे वेगवेगळ्या जाग्यार कुटुंबांत समाजांत जावं स्कुलांनी आमी वावरता वेगवेगळ्या संस्थेनी आमी वावरता वेगवेगळ्या जाग्यांनी आमी कामां करता पूण एक क्रिस्ताचे पाटलादार जेजूचें नांव घेवन आमी थंय वावरता आनी जेजूचें नांव घेवन वावरतना म्हणून आमी तीच भावार्थाची बी भावार्थाचो भरवशाची बी आमी थंय रोयता दुसऱ्यांच्या काळजांत दुसऱ्यांच्या जिवितांत दुसऱ्यांच्या मनांत की आमी जण एकल्याक जेजू भाशेन दुसऱ्यांक जावं दुसऱ्यांक बापाचो मोग उपयोग करूं आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी ह्या भुरग्यांचो दीस मनयता आमी ह्या भुरग्यांच्या काळजा मनांत तेच भावार्थाचे आनी भरवशाचे बी आमी रोयता की तांकां हे संवसारीक जिवीत आसा पूण ताचे भायर दुसरें जिवीत म्हळ्यार देवाच्या राज्यांत देवाची भुरगीं कशी ज्यो ह्या संवसारांत ताका आपोवणे आनी त्या आपोवण्याक आमकां नेमलेले आसात आमकां नेमल्यार तांची देखभाल करूं तांकां आकार दिवं तांकां ते भाग दाखोवं आनी आयची वाचपाक म्हणून आमकां तीच दिशा दाखयता आयचे पयले वाचप मलाकी प्रवादाच्या पुस्तकांतले आनी ताचो पाठपुरावो म्हळ्यार बॅकग्रावंड मलाकी प्रवादी जेन्ना इस्रायल बॅबिलोनांतल्यान परतून आयली तांचे देव मंदीर बांदलें पूण ती निराशेपणान आसली निराशेपणान दुखान वळवळ्यान कित्याक देव मंदीर बांदता पूण सगळे तरेन कश्ट आसात वळवळे आसात तांची जमीन पाड पडल्या जायती वर्सां त्यांनी ती वापरूंक ना गुलामपणांत आसा दुस्मनाच्या ताब्यांत म्हणून पाड पडटली सगळें कितें आसा पूण तातूंत खुशालकाय ना कित्याक समाजांत अशे तरेचे मनीस आसले जे दुसऱ्यांच्या जिवितांत आपले जिवीत बांदून हाडटाले दुसऱ्यांक कश्ट दिवन दुसऱ्यांक फसोवन दुसऱ्यांक नागोवन देव मंदीर आसले पूण देवाक वाखाणून देवाची उजवण करून देवाची स्तुती करून काळजा मनान लोक वचनासलो याज्ञिकांचे जिवीत देवाक मानतात तसले जायनासले आनी देखून हे सगळें कितें आसा पूण तांचे जिवीत देवाक मानतात तसले ना आनी म्हणून मलाकी प्रवादी वरवीं देव तांकां ही जाणीव करून दिता जो कोण ताच्या योजने प्रमाणे चलना ताका ताची शिक्षा ताच्या कर्माचे फळ फावो जातले पूण जो कोण प्रामाणिकपणान जियेता तो प्रामाणिकपणाचो मुकुट जोडून पावतलो देवाच्या वैभवांत तो भितर सरतलो देव ताका ताच्या जिविताचे फळ फावो करतलो म्हळ्यार सासणाच्या जिवितांत तो भितर सरतलो आनी म्हणून मलाकी प्रवादी ह्या लोकांक निराशी जालेल्या दुखांत आसलेल्या लोकांक आपयता देवार विश्वास दवरूंक आनी भरवशान आपल्या जिविताची पावलां मारून जिविताची नवसणी करून जिवीत दुरुस्त करून आनी म्हणून निराशेपणान न जियेता भरवशान जिवंक आपयता देखून पावलो तेसलोनिकेकारांक सांगता कित्याक ते लोक रावताले आमी जशे आयज रावता ना आमी वर्सां वर्स क्रिस्तेनाचो काळ करता न्हू कितली वर्सां जाली कोणाक 10 कोणाक 20 कोणाक 50 कोणाक 60 आनी मात अजून क्रिस्त येताच तशें तेसलोनिकेकारांचे लोक रावताले म्हणून मागीर पावलो तांकां सांगता निराशी जावं नाका जसो चोर चोरी करूंक येता तेच भाशेन क्रिस्त येतलो आनी म्हणून तयारीत रावा तुमी जे कितें प्रामाणिकपणान जिवीत जियेतात ते वायको वचोवचे ना ते वाया वचोवचे ना पूण ताचे फळ तुमकां मेळटलें म्हणून निराशी न जाता तेच्या येण्याक तयार रावा आनी म्हणून क्रिस्त केन्ना येतलो तो काळ कोणाक जाणा तो वेळ कोणाक जाणा खंय येतलो कशे भाशेन येतलो हे कोणाकूच नाका आनी म्हणून आमी तयारीत रावचो आमच्यान कितें करूंक जाता जाल्यार तितलेच तयारी आनी कसली तयारी दिसपाटे जिवीत देवाच्या एकवटान आनी प्रामाणिकपणान बस एक आवय कशी एक बापूय कशे एक भुरगे कशे एक कामगार कसो एक टीचर कशे एक वकील कशे एक शिक्षक कसो आमी जेन्ना आमची जबाबदारी ना प्रामाणिकपणान करूंक आमी फुडें पावलां मारता तीच तयारी आनी दुसरें कांय ना जशें जेजून केलें तशें आमी करूं जशें जायत्या भाग्यवंतांनी केलें फादर फाउस्टिनो ताणें जिवीत ताणें देव दिली त्याच प्रमाणे आमी करूं आमकां आनी म्हणून आयचे शुभ प्रमाण जेजू आमकां खेरीत जागृत रावंक आपयता तयारी फसों नाका आमकां फसयता ताच्या नांवान हांव
ताच्या नावान फॉल्स प्रॉफिट म्हळ्यार चुकीची शिकवण दिता. ताच्या नावान आमकां लोक ताचेच पासून पयस करतात आणि म्हणून आमी जागृत रावंक जाय. जो भावार्थ आमकां दिला त्या भावार्थाक आमी विश्वासशीर रावंक आमकां गरजेचें. म्हळ्यार म्हाका बाबडून आयज संवसारांत आमच्या गोळ्या मुखार आमच्या कानांनी जायते आमकां आयकूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा आणि म्हणून आमी भुलोवंक नाका. आमी ज्या भावार्थान आमी वाडल्या, जो भावार्थ आमकां फावो जाला, तो भावार्थ आज आनी कालचो न्हू, पूण 2025 वर्सा ज्या सोम्या जेजू क्रिस्तान 12 जाणांक वेचून काडले आणि तांकां संवसारांत शिकवले. संवसारांत वचून तांणी ताचे उदक, ताचे जिवीत लोकांक उक्ते केले आणि आयज ताचे भावार्थ दवरता तो समो मेजूंक जायना आसलो. जो अब्राहामाक देवान आशिर्वाद घालो ताचे परस आणि म्हणून आमी जो भावार्थ आमकां देवान दिला तो भावार्थ बश्टो 2 दिसाचो, 4 दिसाचो, 4 वर्साचो न्हय, हो भावार्थ जायत्या वर्सांचो. हो भावार्थ आमकां दिला ताच्या धर्मदूतांनी. हांवें थॉमस आमच्या देशांत येवन ते भावार्थाचे बी पेरले आणि म्हणून हो बश्टो अल्पो पुल्पो भावार्थ न्हय आणि म्हणून आमी कोणाकय भुलोवंक नाका, कोणाकय विश्वास दवरूंक नाका. पूण आमकां आमी विश्वास दवरता कित्याक आमकां दोळ्यांनी पळयत बरें दिसता, तात्पुरते बरें दिसता, तात्पुरती खुशालकाय मेळटा, तात्पुरते धादोसपण मेळटा, आमी ताका भुलता. पूण जेजू आमकां सांगता हांव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमच्या बरोबर आसा. आमी ताका अनुभवूंक जाय. खंय अनुभवूंक जाय? आमी ताका अनुभवूंक सोदता ग्रेस काय, संवसारी बरेपणां, संवसारी वडवीकपणां आमच्या ग्रेस इश्टान सांगता. पूण तो आसा धुळ्यांमध्ये, गरिबांक सोबे, आडकळीत सापडल्यान सोबे, कष्टावलेल्यान सोबे. आणि म्हणून तांचे मध्ये आमी गेल्यार, तांच्या सांगात आमी निवास केल्यार तो आमकां दिश्टी पडटलो, आमकां दाखयता. थोडे दीस फाटीं आमी मार्टिन ऑफ टूर्स त्या भाग्यवंताची आमी करून केली. एक सैनीक जावन आसलो आणि आपलो सैनीक कसो आपल्या कामार वयताना थंडीचे दीस बरफ पडतालो, ताणें आपणाक पुरे कपडे बर्फांचे गरजेचे ते पॅक केले. पूण एका गरीबाक पळयता रस्त्यार पडटा आणि थंडीत मरता. तो आपलो झपो काढून ताका दिता आणि आपल्या कामार वयता. आणि ते राती स्वामी जेजू क्रिस्त ताका स्वप्नांत येवन म्हणटा, जे कितें तुवें ताका केलें ते म्हाका केलें. आणि म्हणून म्हाका बाबडीनो जेजू आमकां तयारीत रावंक आपयता गरिबांची सेवा करून, दुसऱ्याक आदार दिवन. आयज कितें आमकां देवान दिलेलें आसा ते आमचे पासून न्हय, पूण दुसऱ्याच्या बरेपणा पासून, दुसऱ्याचे जिवीत सुदारून, दुसऱ्याक कुशालकाय हाडून, दुसऱ्याच्या आदाराक पावून. आणि जेन्ना आमी अशें करूंक पावतले तेन्ना आमी तयारीत रावतले. आमी सासणाच्या जिवितांत भितर सरोंक आमी तयारीत रावतले. आणि हे सासणाचे जिवीत देवाचो सांगात न्हू फकत मेल्या उपरांत म्हाका बाबेन न्हू, पूण आतां ह्या वेळार आमी जोडून घेवंक जाय. दिसा दिसपाक आमी जोडून घेवंक जाय. जेन्ना जेन्ना देव आमकां संदी दिता तेन्ना तेन्ना आमी तो जोडून घेवंक आमी फाटीं सरोंक नाका. कित्याक आमी नकळो केन्ना आमकां तो वेळ येतलो, केन्ना आमकां हो संवसार सोडून वचूंक जाय, आमी कोणूच नकळो ना. आणि म्हणून आमी सदांच ही संदी तिका वेग मारूंक जाय. जेन्ना आमी ह्या संदीक वेग मारता आमी आमच्या सोप्या जेजू क्रिस्ताक वेग मारता, ताच्या ह्या कश्टावतल्या जिविताक आमी वेग मारता आणि ताका आपणायता. आणि हे जेन्ना आमी भावार्था आणि भरवशान आमी करता तेन्ना आमकां सासणाचें इनाम म्हळ्यार ताचो सांगार, ताची कृपा, ताचो आशिर्वाद, ते समाधान मेळटली, शांती आनी सहजकाय मेळटली, बरेपण मेळटली. तर ह्या दिसांत आमी वाटो घेतना म्हळ्यार वागलो मागोया हे देण्यापासून कांयच करीत जेन्ना फादर फास्टिनो ताचो दीस आमी समरता, ताचो उरास करता, ताच्या जिविताच्या देण्याक आमी देवाक आर्गां दिनवास दिता. तेन्ना मागोया ताच्या मागण्यांनी मध्यस्थ करपी देवान आमकांय ताचे वशेन सदांच जागृत दवरूंक, तयारीत दवरूंक आनी ताचो सांगात जोडून घेवंक. आमीन. सगळे मिळाल्या आमच्या गावाचे सैनिक करूया सन्मानता देवा सर्वज्ञ सर्गना पितृ विचार
त्याचं ऐकतात बघा भाव बहिणांनो, या वेळात आम्ही आमची खासगी आणि समुदायाची मागणी या वेदीचे भेटूया. आमच्या बाप साहेबान बेसपानी यादीक आणि मोठवाशांनी आमच्या बाप साहेबान बेसपानी यादीक आणि मोठवाशांनी जिवितान अनुभवलेलो बरोबरचो आपल्या खोरजेच्या काळजांनी नम्रतायेन जागोवंक आणि तांकां देवा लागीं हाडूंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या स्थापनारान सुरू केल्लो वावर आमी उर्बेन आणि जबाबदारेन फुडें व्हरूंक स्थापनाराचो हावेस पुरो करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमची वडील भयण बना आणि तिच्या बुद्धीनाव्यांनी संस्थेचे फुडारीपण चलयतना बरवाशान संस्थेचे निर्णय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. देवान फादर आल्बर्टाचेर आणि ताच्या वावराचेर सुभा आशीर्वाद घालूंक आणि ताका कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या बडरांनी आणि आमच्या फिरगोजेच्या भुरग्यांक मेळ्ळेले सोयेक बरे भाशेन वापरून समाजान उजवाडाची मनशां जावंक आपलो फुडार अखंड आणि सुफल करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. ही थोडीशी मागणी या वेदीचेर भेटयल्या. जायती मागणी आसात आमच्या काळजांत, आमच्या मनात. ह्या धाकट्या समुदाया पासत आमी खेरीतपणी मागता. आमच्या सांगाता आसलेले आमचे यादीक फादर सायमन, फादर नेल्सन, फादर मॅथ्यू आणि फादर ज्योती हे दोगूय म्हज्या गांवचे पाचनी प्रिंसिपल आणि मॅनेजर. हांव तांचे कसोय मागता ते पयशिल्या गांवांत हांगा येयल्या आमचे कसत म्हाका प्रार्थना करून तांच्या वावराक देवान उबलपणी फळ फाव करचें म्हणून हांव मागता. आनी तुमच्या जर एकल्याच्या कितें जावप आसत तुमच्या कुटुंबा पासून हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. लेटोनीक आमी गीत घेवया C15.
म्हज्या मगाळ बाबूनानूय आमचें बलिदान सर्व पिता देवाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी सगळीं मागुया. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडप आनी सासणांच्या सुखांत आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सगळ्या जेजूचे नांवी. सर्वस्व तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोपेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व प्राण जेजू क्रिस्त आमच्या सवे वरवीं आमी तुका दिवासून फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मना वरवीं सडयली आमकां पात्यांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिंकले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचे आपल्या मोहिमेवर सर्व प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सडगेची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगता निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. आणि तेच बरें जेवण जातो सानिकास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतल्यात पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे मोक्षनगरच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करा. Abatazo por joya. Tuja
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शोधपणाचो आमी भक्तीपुरी विलास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडून चिकाल सुखाल समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका देवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समेस्तान पवित्र आपल्या एकठांय करून आमी नम्रताय मागता. सर्वेश्वरा के प्रीतमचे विस्तरलोले तुझे पवित्र सोबेचे उडास कर आणि लिओनच्या बगन बापा डेरेक आमचे गोली बापा आणि सगळी आधुनिक वर्ग बरोबर आपलीत वगत वाढवी. सर्वेश्वरा तुझ्या चांगल्या सगळ्यांच्या मेलेल्या भावनांची काकूट कर. ताका या संसारात तुवें आपणलय जशी पवित्र स्नानावर बी जेजू बरोबर ती मेल्यान तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवन पुनर्सो करून सुदोरून मेल्या ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टपतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसूळ मुकामल म्हणून फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकुवार मरिये देवाची माय संगाती भाग्यवान सुजेतीत सोपती भाग्यवान धर्मदूतांक भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थान गेले आनी सगळ्या काळी तुका मनवडिया या सगळ्या भक्तो बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगाता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदात बापा सर्वगण आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सर्वदारांच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्ले प्रकार आमी सगळीं सांगातां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीय तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कृती स्वर्गात जाता तशी लोकांत जाता. आमचो सर्वांतल्या आमकां निवाड दया करून या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन उलयता. तर आमकां तुजे उदार कापून तीन सर्वांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सगळे जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या दोतोरांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणां. आमीन. सगळ्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक मायमुखार शांती दिवं. क्रिस्ताची
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतला. हे संस्कार लोलयें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलें. ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोरपोदेला देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुम्ही थांबा. ओके असं सगळी